आणि ह्या क्रिसमसाच्या टायमार चडशे लोकांचे ट्रॅव्हलिंग जाता आणि ते ट्रॅव्हलिंग जे जातले ते ट्रॅव्हलिंग म्हाका दिसता सगळे कडेन वता ते जे रोड्साचे कंडिशन आसा ते पळयत जाल्यार ते ट्रॅव्हलिंग बरें जावचें ना. एखादो सामान्य मनीस जेन्ना गाडी घेता खूब कबाड कश्ट करून आपले सेविंग्स सांबाळून सगळे करून तो गाडी घेता. गाडी घेता आसतना लायफ टायम सरकाराक टॅक्स दिता. टॅक्स कित्या खातीर? खंय तरी ताका रस्ते जे आसा ते बरे मेळपा जाय म्हणून तो दिता. पण आयज गोंयान खंयच्याय वाठारांत वचात, गोंय पेडणेसान काणकोण म्हणल्यार तुम्ही खंयी गेले जाल्यार रस्त्याची जी परिस्थिती आसा ती सामान्य मनशाक सामकी डेंजरस आसा. ताजे गाडयेचे हाल जाता ते जाताच, पण हेल्थ आसा ताजे जी शरीर आसा ताजे सामान्य मनशाचे जे आंग आसा ताकाय खूबशे त्रास जातात. दुयेंत लोक असतात, बाकीचे सगळे लोक असतात तांकांय भरपूर त्रास जाता. अशा वेळार सामान्य मनशा कडेन पर्याय कितें उरता? कांयच ना. ताणें सोंसपा पडटा. आनी सोंसपाक कोणा खातीर? तर जे सरकार आसा ते आपले कर्तव्य खंय तरी बरेपणान ताजे कर्तव्य निभोवपाक शकना म्हणून खंय तरी हे लोकांक सोंसपा पडटा. सिंपल गजाल आसा. खुबशे मॉडेल आसात पीडब्ल्यूडीचे. त्या पीडब्ल्यूडीच्या मॉडेलांनी खंय तरी हो जो कॉन्ट्रॅक्टर आसा तो रिस्पॉन्सिबल आसता. असो केलो की फुडली 5 वर्सां तरी ताजे कडेन मेंटेनन्स जे आसा ते आसता. पण हांव तुमकां मुद्दम म्हणून सांगपा पळयता, हांव काणकोणच्यान आयला. काणकोणच्यान जो सी लिंक रोड आमचे आदले जे मुख्यमंत्री आशिल्ले आनी ह्या देशाचे जे डिफेन्स मिनिस्टर जावन गेले तांच्या नांवा फाटल्यान जो रस्तो दवरला सी लिंक रोड जो आसा 7.5 किलोमिटराचो, ते रस्त्याची जर तुम्ही आज परिस्थिती पळयली जाल्यार सामकी डेंजरस आसा. एखादो मनीस तो रस्तो 4 लेन रोड आणि थंय 80 किलोमीटर स्पीडीन वचपा खातीर अनुमती आसा, परमिशन्स आसात. तर त्या रस्त्यान आज जर 80 किलोमीटर स्पीडीन जर एखादो सामान्य मनीस गेलो जाल्यार ताका लक्षात येता की एव्हरी स्ट्रेचाचेर थोड्या स्ट्रेचाचेर ताची गाडी सडनली जम्प जाता आणि ती इतली जम्प जाता की ताच्या हाती जो स्टेरिंगा वेलो कंट्रोल आसा तो कंट्रोल वचपाक शकता. म्हाका दिसता हार्डली 1 वर्स जाला तो रस्तो करून. 300 कोटी मोडला त्या रस्त्याचेर. 7.5 किलोमिटराचो जो स्ट्रेच आसा ताचे 300 कोटी मोडला. तो मोडला तुम्ही बरे आसा, पण त्या रस्त्याची क्वालिटी खंय तरी सांबाळपाक जाय आशिल्ली. ती क्वालिटी आज ना. प्रत्येक येणारो जाणारो जो रस्तो तो वापरता ताका त्या रस्त्याचो भरपूर त्रास जावपाक लागला. ताच्या शरिराक जाता तो जाताच, प्लस ताचे जे कश्टान घेतलेली गाडी आसा ताकाय जावपाक लागला. सो खंय तरी हे सरकार जे आज 100 कोटी मोडून आमच्या गोंयच्या लिबरेशनाचे 60वे वर्सभर मनोवपाक पळयता. अवश्य मनोवचे, पण ताच्या पयलीं सामान्य मनशाक ज्यो बेसिक एम्युनिटीज आसात त्यो बेसिक एम्युनिटीज दियात. रस्ते खूब वायट परिस्थितीन आसा. ह्या रस्त्यार ट्रॅव्हल करतना प्रत्येकाक त्रास जाता. बाकीच्यो सगळ्यो गोश्ट्यो ज्यो तुम्ही बेसिकली दिवपाक जाय ते तुम्ही आज दिवपाक फेल जाल्ले आसा. हे सरकार खंय तरी टोटली म्हणजे आपल्या कर्तव्य जे निभोवपा खातीर जे प्रयत्न करपाक जाय ते प्रयत्न करनासतना खंय तरी अरेरावीची भाशा आज उलयता. ते गर्वान इतले भरिल्ले आसा की सामान्य मनशाचे तांकां आज पडून गेल्ले ना. अजिबात तांचे एडमिनिस्ट्रेशनाचे लक्ष ना. एडमिनिस्ट्रेशन टोटली कॉलेप्स जाल्ले आसा आणि ते कॉलेप्स जाला म्हणूनच जे कॉन्ट्रॅक्टर आसा तांचे फावता. ह्या कॉन्ट्रॅक्टराक जाता ही मेंटेनन्साची रिस्पॉन्सिबिलिटी आसपाक जाय आशिल्ली. तो आज कित्याक बिंदास्त आसा? कारण 2-3 गोष्टी आसा तातूंत जे टेंडर जेन्ना ताका मेळ्ळें आसतलें जावं ताजें पेमेंट जेन्ना रिलीज जालें आसतलें तेन्ना कितें सेटिंग जालां हें प्रत्येक गोंयकाराक खबर आसा. सो ह्या सेटिंगांतल्यान शेवटाक कोण सफर जाता? तो गोंयकार सफर जाता. आनी ह्या गोंयकाराचे सफरींग जे आसा ते ह्या बीजेपी गव्हर्मेंटाक खंय तरी मारक पडटले.
तुमकां दिसता की जेन्ना तुमी म्हणटात रोड्साचे कंडिशन बॅड आसा 100 तो जे येयल्या तितूंतल्यान तुमी डिमांड करता की तेच पयशे काडून म्हणून रस्ते सारके करा म्हणून रोड्स आसात बाकीच्यो बेजीक एम्युनिटीज आसात हाजेर सामक्यो गरजेच्यो ज्या ज्या जाग्यार गरजेचे आसा त्या त्या जाग्यार सरकारान म्हाका दिसता ह्युमॅनिटेरियन मनीसपणाच्या नात्यान चिंतून त्या त्या जाग्यार ते गोष्टी इन्व्हेस्ट करपाक जाय कित्याक लिबरेशन सेलिब्रेशन जेन्ना ह्यो बेजीक मनशाक एम्युनिटीज ना आनी तूं लिबरेशन सेलिब्रेट करता इट डजंट गो वेल. तुम्ही लिबरेशन सेलिब्रेट करपाकच जाय. आमी प्रत्येकान आमकां लिबरेशनाचो आनंद आसा आमकां लिबरेशनाचे गर्व आसा जे आमकां लिबरेशन इतलें झगडून मेळ्ळें आमच्या जाणट्यांनी जाच्या खातीर बलिदान दिलें तें सेलिब्रेट जावपाकच जाय. पूण तें सेलिब्रेट कशे भशेन सेलिब्रेट करता आसतना तुजी जनता गोंयकार जे आसा ते सुखान आसा काय कितें तांकां सगळे तरेच्यो सुविधा बऱ्या प्रमाणात मेळटा काय कितें हें पळोवपाचें कर्तव्य जें आसा तें सरकाराचें आसा आनी म्हाका दिसता खंय तरी तें सरकार तातूंत फेल जाल्लें आसा. आणि रस्त्याचे जर तुमकां स्कॅम इन्वॉल्व असो कितें 100% ह्या रस्त्यांनी जर स्कॅम ना जाल्यार त्या क्वॉलिटीचेर केन्नाच कॉम्प्रोमायज जावचें ना. हे सरकार हा टोटल सेटिंगाचें सरकार आसा म्हणून ह्या रस्त्याची ही परिस्थिती आसा. आमी दिल्ली मॉडेल आमी परत परत सांगता आतां तुमी विचारला म्हणून परत मेन्शन करता आमचे जे कामां आसात आयज म्हणल्यार भारताच्या हिस्ट्रीन खंयच एस्टिमेटेड कॉस्टा सकयल कामां जावनाशिल्ले. दिल्ली एस्टिमेटेड कॉस्टा सकयल कामां जातात कित्याक कट ऑफ वचना. आमचे मिनिस्टर ऑनेस्टली ते करून घेतात तांचे कडेन पेमेंट्स मागनात म्हणून खंय तरी ते सिन्सियरली जाता क्वॉलिटीचेर कॉम्प्रोमायज जायना. सेकंड थिंग there is a very simple model which they have introduced. Normally हो मॉडेल खंय तरी नितीन गडकरीन एका रस्त्या खातीर खंय तरी इम्प्लिमेंट केल्लो पूण तो बाकी कडेन करपाक शकना कित्याक तो जर मॉडेल इम्प्लिमेंट केलो जाल्यार कट मेळचो ना. पूण आतां दिल्लीन जितले रोड जावपाक लागले सपोजींग अ रोड इज गोइंग टू कॉस्ट यू 100 crores तो 100 crores पयली सरकार ताका रिलीज करना. वॉट दे आर डुईंग इज दे आर डुईंग इट इन 10 different parts. So 10 different पार्ट्सान करता आसतना कॉन्ट्रॅक्टराचो इंटरेस्ट सांबाळटा. दे आर गिविंग हिम दे स्टे शुअरिटी फॉर हिम दे स्टे गव्हर्मेंट शुअरिटी रावन ताका लोन अवेलेबल करून दिवपाकूय हेल्प करता. ताचे मेंटेनन्स कॉस्ट जावन जवळ सगळो आसा तो तातूंत इन्क्लूड आसता. हें करता आसतना ताचो इंटरेस्टाचोय कॉस्ट इन्क्लूड आसता आनी ताका एवरी इयर 10% पेमेंट रिलीज जाता. वॉट हॅपन्स हातूंत कितें जाता तें कॉन्ट्रॅक्टराची खंय तरी जबाबदारी जाता की त्या रस्त्याचे मेंटेनन्स आनी क्वॉलिटी बरी आसपाक जाय. म्हणून आज जर आमी दिल्ली गेले जाल्यार जे रस्ते आज जावपाक लागला ताची क्वॉलिटी जर पळयली जाल्यार खरीच ताची तोखणाय जावपाक जाय. गव्हर्मेंटाक इतलेंच सजेशन की बारीक मनीस सामान्य मनीस जो कबाड कश्ट करून ह्यो सगळ्यो एम्युनिटीज घेतात गाडये सारक्यो तांचे हेल्थाचे तांच्या फायनान्शियल हेल्थाचे हे सगळ्याचे केअर घेवपा खातीर जो तुम्ही खर्च करतात तो तांच्या भलायके खातीर करा.